स्ट्रेट डॉग आसात तांकां खंय तरी व्हरून दवरचें अशें म्हण आयज तुमची लोलये पंचायतीन मिटींग जाल्या आनी ही सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर, ह्यो ऑर्डर कितली म्हळ्यार हें केल्यो मानल्यो वतात? सांगपाची गोश्ट म्हळ्यार तुका आज तूं पळोवपाक गेल्यार हर एक कडेन स्ट्रे डॉग्स म्हळ्यार अर्वळ कुत्रे भोंवता आनीक ते अशेंच सगळ्या दुकानांनी किंवा हांगा थंय स्कुला कडेन थंय लोकांक त्रास जाता. सो ताजेर ते मतीन दवरून सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर काडली आनीक एक निर्णय घेतलो की ग्रामीण क्षेत्रा पंचायतीन तांकां काडपाचें आनी एक कडेन खंय तरी व्हरून दवरपाचें आनी ताका लागून पंचायती कडेन जागो उरपा जाय आनी ती सगळी वेवस्था पंचायतीन करपाची आनी पंचायती सगळो फंड बी सगळो तो गव्हर्मेंटा कडेन मेळटलो. पूण आज जालां कितें, ही सद्याक इम्प्लिमेंट जालें ना हेजें कारण कित्याक पंचायती कडेन आमच्या जागा ना. तरी सुद्दां आमी रिक्वेस्ट करता एनिमल हजबंड्री तांकां एक स्टेरिलायज करचें, एक प्रोग्राम घेवचो स्टेरिलायज करचें ताकी तांचें पॉप्युलेशन वाडणें जावपाक. पूण प्रत्येक पाटी ह्यो मिटींग जायत रावतात पूण एक्शन जायना, हाका लागून कितें दिसता तुमकां? हय सांगलें तुवें बरोबर, एक्शन जायना खरें, मिटींग जाता पूण कितें आसता जेन्ना मिटींग जाता न्ही तेन्ना आज ती मिटींग जाला ताका सगळ्या हेज्या सिस्टमाचे अधिकारी येयल्ले आनी तांकां आमी रिक्वेस्ट केला, खास करून एनिमल हजबंड्री तशें गौशालाचे ते मनीस येयल्ले तांकां रिक्वेस्ट केला आनी ते म्हाका दिसता पळयले कडेन ताबडतोब एक्शन जावपाक जाय हाजेर. आतां आमी खूब पाटी पळयतात की काणकोण जनावरांचो दवाखाने आसात पूण डॉक्टर एवेलेबल जायनात, कोणी कुत्रो घेवन गेलो माजर घेवन गेले ताका उडवात उडीची उत्तर दितात. हें खंय तांकां सोंपता अशें दिसता तुमकां? जेन्ना तुका एक ड्युटी दिल्या तुवें ती ड्युटी आपली परफॉर्म करपा जाय, कित्याक तूं पगार घेता आनी हो पगार जनतेच्या हितूंतल्यान तुका पगार वता. जाल्यार आज आमी पळयलां टायमार आमकां डॉक्टर उरना किंवा गेलो थंय एटेंड करपाक कोण आसना. दुसरी गोश्ट जेन्ना थंय गेलो जाल्यार पयलीं म्हळ्यार आमी एक 100 रिसिप्ट काडचो पडटा. तिसरी गोश्ट म्हळ्यार औषध तांचे कडेन उरना, तें आमी औषध फार्मासीन घेवचें पडटा. जाल्यार म्हाका सांग, एनिमल हजबंड्री वर्सान वर्स जो फंड रिजर्व करता तो कित्याक लागून रिजर्व करता, कोणा खातीर रिजर्व करता, हाजी आमकां एनिमल हजबंड्रीक उत्तर जाय. काणकोण चड अशे डॉक्टर किंवा कामगार आसात ते टायमार येना म्हण वारंवार कंप्लेन येतात पूण तशी एक्शन घेतली वतना, कित्याक तांकां वोटींग ना म्हण तशी? ना वोटिंगाचो प्रश्न हिंगा अधिकाऱ्यान जर आपली ड्युटी सारकी केली न्ही जाल्यार हर एक मनीस हर एक डॉक्टर आपली टायमार ड्युटीर येतलो. सुप्रीम कोर्टाची एक ऑर्डर आयल्या जी अर्वळ कुत्रे आसात ते लोकांक त्रास करतात तांकां खंय तरी व्हरून दवरचें म्हण. पूण ह्यो ऑर्डरीच उरतात, मिटिंगेचेर मिटिंगी जातात पूण कारवाय जायना म्हूण लोक नाराजी व्यक्त करतात. त्याच बरोबर काणकोणाक जनावरांचे डॉक्टर आसात ते चड अशे खंय थंय गेल्यार मेळनात आनी जरी गेलो कोणी जाल्यार ताका उडवात उडवीची उत्तर दितात अशें म्हणून आयकता. आयज मनीस एक डॉक्टर ना जाल्यार दुसरे डॉक्टरा म्हऱ्यान वचूं शकता, हांगच्यान GMC म्हळ्यार वचूं शकता पूण गोरवां जावं आमचे कुत्रे माजरां खंय वतलीं आनीक ती कंप्लेन बी करूं शकना कारण तांकां उलोवपाक कळना आनी ते उलयता तें आमकां कळना. ताका लागून तांचेर कंप्लेनी बी जायनात आनी ताका लागून चडशे डॉक्टर जावं बाकीचे तेंचे कंपाउंडर आसा ते व्हडलेशे कॅर करना म्हण आयकता. ताका लागून गांवचे लोक मागतात की हे जे डॉक्टर आसात तांकां स्ट्रिक्ट धरात, ताचे स्टाफ आसा तांकां स्ट्रिक्ट धरपाक जाय आनी प्लस ती कॅमेरा लावपाक जाय कारण तांची उडवातुडीची उतरां आनी थंय लेट कामां येवप हें सगळें नोट जावचें. कारण सरकारा म्हऱ्यान हें पावपाक जाय कारण सरकार आयज भरपूर स्किमी काडटात आनी तातूंत भितर हायकोर्ट सुप्रीम कोर्टूय ऑर्डर दिता पूण फक्त ह्यो ऑर्डरीच उरतात, तांचें इम्प्लिमेंटेशन जायना म्हूण आतां गांवचे लोक आरोप करतात. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभुगांवकार, काणकोण.